स्वर्गीयात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या भावा आणि भयणीनो, ऑक्टोबराची 19 तारीख आयतार 2025 दिसपट्ट्या मिसाचे वाचप कीर्तन. आज आमी जागतीक मिसावांचो आयतार संभ्रमता, तशेंच खुर्साचो सांव पावल धर्मीकांचे स्मरण करता. पयले बसप निर्गमन पुस्तकांतले अध्याय 17 ओळ 8 तावन 13 पर्यंत. रेफिदीमांत आमालेक आयलो आनी तो इस्रायेलीता कडेन लढायेक देवलो. मोइजेन जोशुआक म्हळें, आमचे खातीर थोड्या मनशांक विंचून काड आनी आमालेका कडेन लढाई करूंक भायर सर. फाल्यां देवाची बेतकटी हातान धरून हांव दोंगराच्या शिखराचेर रावतलो. जोशुआन मोइजेन सांगिल्ले प्रमाणें केलें आनी तो आमालेका कडेन झुजलो. मोइजे, आरोन आनी हूर दोंगराच्या शिखराक गेले. मोइजे आपले हात उबारून आसतना इस्रायल पोरसां जिखतली. हात सकला घालतना आमालेक जिखतलो. पूण मोइजेचे हात वाडले देखून तांणी एक फातर हाडून ताचे पोंदार दवरलो आनी तो ताचेर बसलो. आरोनान आनी हुरान ताचे हात उबारून धरले, एके कुशीन एकल्यान आनी एके कुशीन आनी एकल्यान. अशे ताचे हात दीस बुडासर थीर रावले. आनी जोशुआन आमालेकाचेर आनी ताच्या लोकांचेर जैत वेले. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. हांव म्हजे दोळे उबारून पर्वतांक पळयता, थंय तावन न्हय जाल्यार म्हाका आदार खंयचो. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. तो तुजे पांय आदलोंक निसरोंक दिना जावं. तुजो राखणो तो केदींच निसचो ना इस्रायेलाच्या राखण्याक न्हीद ना, जीम ना. श्लोक. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्पर तुका राखता, तुका आपले सावळेन दवरता. तो तुज्या उजव्याक उबो आसा, देखून दिसाचे तुका वत लागचें ना, तशेंच रातचे सान्ने तुजेर पडचें ना. श्लोक. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सगळ्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पर तुका निवारतलो. तुजे प्राण तो राखून उरतलो. सर्व तुज्या वाटांनी तो तुका सांबाळटलो. आतां आनी सदांकाळ तो तुका राखतलो. श्लोक. सर्वेस्परान रचला सर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. दुसरे वचप. तिमोथीक बरयल्या दुसऱ्या पत्रांतले अध्याय 3 ओळ 14 तावन अध्याय 4 ओळ 2. भोव मोगाच्या पुता, पूण तुका शिकयलेल्या आनी तुवें दृढपणे सतमानलेल्या संगतींनी विश्वासी राव. कोणा तावन हें सगळें तूं शिकलाय तें तूं जाणाय. तुज्या भुरग्यापणार तावन पवित्र पुस्तकाची जानवाय तुवें जोडल्याय. जेजू क्रिस्त खातीर दवरलेल्या भवार्था मारिफात तुका तारण दिवंक सकता तसले जानवायेचे भंडार ते. देवाच्या प्रेरणा काल बरयल्लें सगळें पवित्र पुस्तक शिकोवन दिवंक, सूख केल्ल्यांक बेस्टावंक वा सुखी तिदूंक आनी बरे जिणेची तरबेती दिवंक उपकारता. हे परी देवाचो भक्त पुर्तो प्रवीण जावन सर्व बऱ्या कामांक तरबेज जाता. देवा उजीर आनी जशी मेल्ल्यांची जडती करूंक येवचो आसा, त्या जेजू क्रिस्ता उजीर ताच्या येण्याची आनी ताच्या रायाळ अधिकाराची आन घालून हांव तुका ताकीद दितां. देवाचे शब्द गाजय, सुकाळी आनी आकाळी या कामांक मग्न जा. सर्व सस्निकायेन तांकां बेस्टावन तिगदून आनी उत्तेजन दिवन तांकां शिकय. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया. देवाचे उतर जिवे आनी क्रियात्मकतेन खरें, मनशाच्या काळजांतले अत्रेक आनी चिंतना पारखितांत आसले. हालेलुया. सा लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 18 ओळ 1 तावन 8 पर्यंत. धैर्य सुकयनासता सदांच मागणे करीजे म्हूण शिकोवचे खातीर जेजून आपल्या शिसांक ही एक ओपार सांगली. एक शहरांत एक नीती करता आसलो. देवाची भिरंत जावं मनशाची पर्वा जावं ताका नातली. त्याच शहरांत एक विधव स्त्री आसली. ही ताचे सरशी केदाळे येवन अशें म्हणटली, न्याय कर, म्हज्या दुस्मनाच्या हातांतली म्हाका राखून व्हर. जायतो काल पर्यंत नितीकार तिका कानच हालयना जालो. पूण अकरेक आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो,
देवाक हांव भियेना आनी मनशाक हांव लेखिना खरें, तरी हे विधव स्त्रियेच्या दोशी खातीर पुनी हांव तिका न्हीद करून दितलो. नाजाल्यार ती परत्यान परत्यान हांगा येवन म्हाका विरार करून म्हजो जीव खातेली. उपरांत सोमयान म्हळें, त्या कोट्यांनी ती करतान कितें म्हणलें तें तुमी आयकलें न्हय. तशें जाल्यार आपणा लागीं दीस रात बोब मारतल्या आपल्या विसलेल्या देव न्हीद करून दिवचो ना गय. तांकां आदार दिवच्यान तो आनिकी गळाय करीत गय. हांव तुमकां सांगतां, बेगीनच तो तांकां न्हीद करून दितलो. तरी मनशापूत येतलो तेन्ना संवसारान ताका बोवार्थ पळोवंक मेळटलो म्हूण तुमी चिंतात. देवाचें उतार हें. वखणी तुका क्रिस्ता.